अटल सेतु पुलाचे हॉट मिक्सिंग काम फुडल्या 8 दिसा भितर पुराय जातले। लेनाचे हॉट मिक्सिंग पुराय जाला। पावसाचे उदक साचून पुलार हुंवाराची स्थिती उप्रासता, मात आता भौशीक बांदकाम खात्याक सांगून सगळे सारखे करूंक लायला आणि आता अटल सेतूच्या रस्त्याची आणि समस्या उरपाक ना म्हण सालिगावचे आमदार जीएसआयडीसीचे उपाध्यक्ष केदार नायक उलयले। म्हाका दिसता अनेक 8 दिसा भितर ते काम कंप्लीट जावपाक जाय। काही कारणांक लागून अटल सेतूचो जो रस्तो आशिल्लो तो तेका अशी ल्हारां कशी येवपाक लागलेली आनी तो उकालतालो। सो म्हाका दिसता सगळे हे करून जे कितें तेजे फॉल्ट आशिल्ली ते रेक्टिफाय केल्या आनी तो बऱ्या भशेन तेंच्यांनी काम परतें चालू केला। म्हाका खात्री आसा की हे करतकूच त्या अटल सेतूक आनी म्हणजे फुडें आनीक कांय जावचें ना म्हणून तो रस्तो बरो जातो सगळ्या लोकांक। तुम्ही पळयला आसतले तो ब्रिज बंद झालेल्याच्यान कशे त्रास जाता लोकांक आनी ट्रॅफीक कशें जॅम जाता पळय। तें काही दिसा पयली लोक थोडे हे करताले की वाय थर्ड ब्रिज ऑन मांदवी रिवर काय म्हणून, पण आता लोकांक कळून आयिल्लें आसा की मनोहरभाईचे जे सपन आशिल्ले अटल सेतू बांदपाचे हे म्हाका दिसता सारखे करेक्ट आशिल्ले आनी तो ब्रिज झालो, पण तो मातसो बेगीन तेजे उक्तावण जाल्ल्या कारणान ते कितें रस्त्याचे कितें इश्यू आसलेले ते आता सॉर्ट आवट करतले। म्हाका खात्री आसा हे करतकूच ते लोकांक बऱ्या भशेन स्मूथली ते ट्रॅफीक पयली भशेन सुट्टले तशें सुट्टले म्हणून आनी तो बेगींतल्या बेगीन तो कंप्लीट जातलो। एलएनटीज करता अशें कितें आसलें फाटल्या दिसांनी तेंच्यांनी एक चेन्नई बेस्ड हेका कंपनीक ते फॉल्ट काडपाक लागून तेंचें टेस्टींग चालू आशिल्लें आनी आतां ते टेस्टींग जावन तेंच्यांनी ते रेक्टिफाय करपाक लागून एलएनटीज म्हाका दिसता आय एम नॉट 100% शुअर, पूण म्हाका दिसता एलएनटीनूच परत तें काम चालू केलें। आतां सकलच्यान पळय जाल्यार कळना तेंच्यांनी एक लेन आशिल्ली ती फाटल्या दिसांनी कंप्लीट केलेली, तेन्ना आमकां दिसतालें कित्याक आमी गाडी घेवन वयर वताले, पूण आतां तो कंप्लीट बंद केला। सो बंद करण्याचें कारण अशें आशिल्लें की जेन्ना गाडयो एक सायडीन वताल्यो तेन्ना तें काम सामकें स्लो हितून चालू आशिल्लें, सो आतां जर तें बंद करून काम स्टार्ट केलां तर सामकें स्पिडीन तेंकां काम करूंक मेळटलें आनी बेगींतल्या बेगीन लोकांक तेजी ब्रीज यूज करपाची सवलियत मेळटली म्हणून। अटल सेतूचेरूय जातालो आनी सकयल्या ब्रिजाचेर जातालो। आमी ते म्हाका दिसता आमी मांडल्या पीडब्ल्यूडी कडेन की सकयल्ले ब्रीज सांगता हांव पीडब्ल्यूडी मांडला की ते बेगींतल्या बेगीन कितें आसा ते रेक्टिफाय करचें। थंय म्हाका दिसता जे पायपां जी उदक वचपाक दवरल्या ती मातशी वयर आसा आनी जे वॉटर लेवल जे आसा तेपूण वयर आसा, तेका लागून ते सगळें उदक वयच्यान सामकें येवन ब्रिजार भरतालें, पूण तेजें रेक्टिफिकेशन चालू आसा आनी बिफोर मनसून ते रेक्टिफाय जावंक जाय। प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार रेणुका ताळगांवकर म्हापशें।